म्हटलं सगळ्यांनी आजच्या मीस भेटीला देवाक आर्गां दिवंक एरिक आणि ऑस्टिन फर्नांडीस आणि फॅमिली देवाक आर्गां दिवंक मीस भेटीतात आणि सांज जोडाक जॅनेट लोबो आणि फॅमिली अनुबाई वस्तू अजॉत्म बसोत मीस भेटयता रिक्सन आणि रोमा डायस देवाक आर्गां दिवंक मीस भेटयता सिल्वेस्टर फेरा Kaitan ani Clara Tajotman Miss Bedrita, Clara Ferrao, Anton Lobo, Tajotman Miss Bedrita, Benita ani Diana Rodriguez, Jose Fernandez, Tajotman Miss Bedrita, Mary Fernandez. Aizami Kerik Bani, Pratun Mabia, Asa, Aji, Awoi Bapoy, जेसूची आजाची शेपाय शेमाय आणि मरियम शेमायची आवय बापाय त्याचबरी आम्ही आमच्या घरांत घातलेल्या आवय बापाय आजा आजी ओ शेपाय शेमाय आणि आमच्या मधले अंतरून गेल्ली नेल्ली तांच्या पासतली आम्ही केलेली प्रार्थना मागली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे शांती तुमचे सगळे असो आणि तुमच्या आत्म्यात सगळे असो. प्रितीच्या भावा बहिणींनो, आयज साध्या काळाचो 17वो आयतार आणि आयज आम्ही शेपाय शेमाय आणि जाणट्यांचो दीस मनयता. आयचो विशय मुजीशी रेगूल रावात शेपाय शेमाय आणि जाणट्यांक मोत्या पोरी लेखात मोत्या चड मोळाची ताचे पोरी आमच्या शेमाय शेपाय आणि जाणट्यांक आमच्या कुटुंबात आणि पवित्र सभेत आमकां चड मोळाची आणि अपुरबायेची तांची जिवीत तांचो भावार तांचे कोश्ट तांची जानवाई आमकां मोलाची. आयज देव आमकां जेजू रेगूल रावूंक शेमाय शेपाय आणि जाणट्यांक मोत्या करून लिखून आपयता. तांचो मोग आणि अपुरबाये करूंक आणि तांची काळजी घेवंक आणि तांच्या जिवितांत अणभवतल्या आमी गिरेस्त जावंक हे पवित्र मिसाच्या बलिदानान कृपा मागुया. हे पवित्र तीन फावट परिवार बदलचे खातीर आमी आमची प्रार्थना ओळखून घेवया. सर्वपोतेता देवा आणि सर्वपोतेता देवाची काकूळ करू आणि आमची प्रार्थना बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
बोचोकी आणि अनाथ मनीसांच्या तुझ्या पुताचे आवयची बापुई आणि आवयसांची कृपा तुवें फाव केली. ताच्या दोगांच्या मागण्यावरवी तुझे पोरसेक तुवें बसायलोली सोडवून फाव कोर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. पहिल्या पुस्तकावेले वाचन. त्या दिसांनी गेबेल दोंगरार सर्वेस्पर सोलोमनाक रातचो स्वप्नांत दिश्टी पडलो आनी देवान म्हणलें, म्हजे कडचेर तुका कितें जाय तें माग. आनी सोलोमनान म्हणलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापाचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केल्याय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजी जिबी कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो. तुवें वेंचून काडलोले परचे मदें तुजो एक सेवक जियेता. मेजून देखून जाणें तितली व्हड ही परसा. वायट बरें ते विवेकान वळखून परजींची हीप करली. तुज्या सेवकाक जागून गिन्यानाचो कर. नाजाल्यार इतले व्हडले तुजे परजे कोण चलयतलो. सोलोमनान असले मागणे केले म्हूण सर्वेस्पराक चड मानले आनी देखून सर्वेस्पराक म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका ल्हान आयलो. ना म्हूण क्रेस्तकाय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागली. देखून तुवें मागलेलें तितलेंय हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना. तसली जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक ना ती बी दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक हे आदीक मेळोंक ना. तितली क्रेस्तकाय आनी महिमा हांव तुका दितलो. सर्वेस्पराचे उतर हे. उद्गाराक आमी गीत दिवया. B1.
वाचप बागेवन पावलूंक रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप भाव भयणींनो जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक तांणी आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांच्या बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावरता हे आमी जाणव कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच अळकून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबात भाव भयणी मदलो मालगडो जावन तांकां तांणी आदींच वेंचल्यान ज्या कोणाक तांणी आदी फुडें वेंचल्यान तांकां तांणी आपयले केला आपयल्यान तांकां तांणी प्रमाणीकपण दिला प्रमाणीत केल्यान तांकां तांणी तशेंच महिमेवण केल्यान सर्वेस्पराचे उतरले उद्गार सोगींच्या राजाचे गुण तुवें ल्हानाक फुकटे केला सर्वेस्व तुमचे सवे असो देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणले सुर्गीचे राज शेतान लिपयलेल्या एका थेंबे परी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते बेशी खुशाल सावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी ते शेत आपूण विकते घेता तेच भाशेन सुर्गीचे राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपारासारकें एक उंच मोलाचे मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी ते मोती आपूण विकते घेता दुसरी सुर्गीचे राज दोरयान मारतले आनी सगळ्या दिसाचे मासळी धरतले एका रांपणे सारखे ती भरल्या उपरांत ती ओतून ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासळी फाटलेनी घालतात आनी उपकारणात ती भायर उडयतात संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें देवदूत येतले आनी बऱ्या मदली वायटाक खुशीक काडटले आनी तांकां उज्याच्या आगत्यांत उडयतले थंय सगळीं रुतन करतली आनी दांत किरलतली जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें प्रतीच्या भाव भयणानो फादरीन म्हाका सांगलें मीस घे म्हणून कित्याक हांवूय जावन आसा एक शेपाय कित्याक शेपाय तर हांवें बरयल्ली उतरां तुमकां कळटा आपल्या काळजांतल्यान आनी मनांतल्यान थोडे दिसा फाटीं एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो पळयला तुमी गोंयासून हांव उलयता शेपा शेमाय आवय बापा विशीं व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो पळयला तुमी कोणी ना कोलवा बेतालबाती गोवा आनी हो व्हिडिओ असो आसा
एक सून आणि ताचो भाऊ म्हणजे एका दादल्याचो चेडो आणि सून आपल्या बापायक वाईट वाईट गाली दितात, थापटायतात, मारतात, भानेरपासून मारतात आणि नाका नाका तसली घाणेरडी गाली दितात. हो व्हिडिओ CCTVतल्यान कॅप्चर झाला आणि जी धूव तिची भायल्या गांवांक आसली त्या धुवेक तो पावलो. ती धूव गोंयांत येवन आपल्या भावा आणि भयणीचेर केस करून आयज ती बदखणीत आसा. 15 दीस झाले घडोवन. आयज शेपाय आणि शेमायचो दीस आसा. तांकां बरें जेवण जाय ना, तांकां बरे कपडे, नवे घर, बरे बरे वस्तू जाय, भांगर जाय नाका. तांकां जाय मान आणि सन्मान. तांकां जाय मोग. जे कोणी आमी ल्हान आसतना आमी छड्डीत पासून ल्हान करता, मुत्ता, हकता, आवय बापूय रागार येना. आमी जाय ती वायट उतरां उलयतात तेन्ना ती आमकां खऱ्या मार्गार, बऱ्या मार्गार हाडटात. आयज आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या शेजाऱ्यांनी ही वायट परिस्थिती घडटा. हो शेपाय आणि शेमायचो दीस आमी जो मनयता हेचे परस मान आणि सन्मान दिवची चड गरज आसा कुटुंबांनी. आवय आणि बापूय जे कोणी आपल्या आवय बापायक वागयतात ते कोणी तांची भुरगीं शिकतात. आयज आमकां इंग्रज मात आपयता आवय बापायक मान दिवंक आणि खंय बरयला हें? बायबलांत बरयला. 10 मानामेंटां तातूंत एक मानामेंट कितें आसा? आवय बापायक मान दियात. जो मनीस पहिल्या तिमोथीकारान बरयल्ले चिठ्ठेन बग्यान पावलो म्हणटा जो कोण आपल्या आवयक आनी बापायक मान दिना ताका मरण फावो. ताका मरण फावो. उतरांनी पोरण्यांनी जो कोण आपल्या आवयक आनी बापायक वायट करता ताका मरण फावो. मरण म्हणजे ताका जिवनची काय गरज ना. आणि पुस्तकांत बरयला देवान सांगले आवयक आनी बापायक मान दियात तेन्ना तुमी सफळपणी जिवीत येतले. आयज म्हजी माय आसा घरांत. ती घरांत ती हॉस्पिटलांत गेली 10 वरांचेर. पूण तांणी हुस्को दाखयलो. म्हाका चड बरें दिसलें. त्या वेळार इतलो व्हडलो पावस आसतना म्हजी भयण आनी म्हज्या भावाचो चेडो तांणी तिका रातचे 10 वरांचेर दोतोरा शिरयले. जेणे तेणे आपलें काम वाव करूंक जाय. म्हाका बापायची जमीन जाय, भांगार जाय, दागिने जाय, पयशे दुडू सगळे जाय, पूण बापूय म्हाका नाका, आवय म्हाका नाका, आजो नाका, आजी नाका. जे खुशालकायेन आमी भांगार पासून घालता, पयशे दुडू, जमीन पासून आमी तातूंत मज्जा करतात ती आवय आनी बापायची, ती पुर्वजांची, ती आजा आजयेची. इतली आमकां जाणीव ना जाल्यार ह्या दिसा आमकां मिसांग पासून येवची गरज ना. त्या आवयक आनी बापायक फूल आनी काय दिवची गरज ना. कित्याक तांकां जाय मान आनी सन्मान. तांकां जाय बरी उतरां. तांकां जाय मोग, खुशालकाय. आनी हे बायबल आमकां शिकवण दिता. हांगा बरयला माथेवाच्या शुभवर्तमानांत 15वें अध्याय 22 देवान म्हणलें मायक आनी बायक मान दियात आनी कोणूय आपल्या आवयक व बापायचे वायट उलयता करता ताका मरण फावो. दुसरें 1 तिमोथेकारान 5 अध्याय 22 आनी 8 जो कोण आपल्या आवयक बापायक सांबाळिना ताणे आपलो भावार्थ होगडायला. कित्याक आमचो क्रिस्ती धर्म म्हणजे हेच मान आनी सन्मान. आनी हें जर आमकां जायना जाल्यार आमच्यान हें कांय करूंची गरज ना. देव धर्माचें करून
हांगा फादरीक 1,50,000 20,000 देऊन आमकां देवपाट सांबाळूंक जायना. आमच्यान कसले भक्ती करूंक जायना, कित्याक ही भक्ती क्रिस्तांवांची न्हू आनी खंयच्याच धर्मांची न्हू. आयज आमी खरेपणी आवय बापायक मान दिना जाल्यार आयज पासून करात. एक दीस एकलो धाकटो भुरगो मातयेची भाजनां तयार करतात, भांडी तयार करतात. आणि ताणें कितें केलां, एक ताट, एक बशी आनी एक ग्लास कप मातयेचो. आनी ते दुसऱ्या भुरग्या मदें तांणी एकल्याक जाणटी बायल आनी दादलो तयार केला नेसो. आनी हो भुरगो त्या जाणटे आवयक आनी बापायक एक ताट दिला मातयेचें आनी हो ग्लास दिला. तितल्यातूच ताचो बापूय येता आनी म्हणटा, बाबा हे कितें करताय? तो म्हणलो, तुमकां कशें वागोवचें तें हांव आतां प्रॅक्टीस करता. कित्याक तुमी तुमच्याच आवय बापायक करतात तें आमी तुमकां करून शिकोवप गरजेचें. भुरगीं आमची उतरां आयकुनात, आमच्यो करण्यो पळयतात. आमच्या उतरांनी जाय तें सांगूंक जाता, अरे बरें रावा, बरें करा, बरो अभ्यास करा, विसाव करा. पूण वेळ येता तेन्ना भुरगीं फकत आपली कर्तृत्वां पळयतात आनी कर्तृत्वांनी जिवीची येतात. तांणी पळयता हो आपल्या आवय बापायक मान दिना, ते परी ते भुरग्या पासून शिकता की हांवें हेंकाय तशेंच करचें. ती जाणटी जाल्या उपरांत आयज बगळ भाव भयणांनो, शेपाय शेमाय, आमी तुमकां सांगूं इच्छिता की जायतो मोग आमी तुमचेर करता. जर तरी ह्या फावटी आमी तुमकां अपमानीत केलें, आमी तुमचेर हात उखल्लो, तुमकां बोजड्यो घाली दिल्यो, वायट उलयले, आयज काम आमी करचे ना. आमी तुमकां सांबाळटले. तुमचे आड आमी कसलेच वायट करचे ना. तुमकां जाता ते परी आमी बरें चिंततले. जायतीं जाणां आसात तांकां आवय आनी बापूय वचे आसा, वचे. म्हाका बरी नोकरी आहा, बायल आसा, भुरगीं आसा, आतां आवय बापूय कित्याक जाय? म्हाका प्रायवसी ना. प्रायवसीक लागून आवय बापायक घरांतल्यान भायर काडटात. तर आयज आमकां सोमी सांगता, नियाळ करात ह्या मानामेंताचेर. आवय बापायक मान दिवचो. आनी तेच परी आयज आमी हांगा एकठांय जाल्ले आसा, आमी भास दिवया देवाक, आमच्या आवय आनी बापायक, की आमी कसलेच तुमकां वायट करचे ना, आमी तुमकां कसलेच वायट उलोवचे ना. जाणटे पिरायेर आसतना आमी तुमकां सांबाळटले. तुमी आजारी पडले आसतना तुमकां दोतोराशी व्हरतले आनी तुमकां बरें पालन पोशण करतले तुमचें. आयज आमी मान दिता. जावं म्हजी आवय, म्हजे बापूय, म्हजो बापूय, आमचो बापूय हांगा ना, पूण ताणें चिंतलेले आमी ल्हान आसतना तो एकलो 4 जाण भाव ते. 3 जाण भावांक तांकां नोकरी आसली. एक एसटी ड्रायव्हर आसलो गव्हर्मेंट, दुसरो मुंबय आसलो, तिसरो मेस्ता आसलो, म्हजो बापूय धाकटो तो शेतकरी. 30-40 एकर कितें जमीन आसली त्या वेळार, आनी तो एकलोच करी. आनी म्हजे 5 भयणी आनी आमी 2 जाण भाव. एक आतां अंतरलो म्हजो भाव व्हडलो, जो गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो, ऑफिसर. म्हज्या बापायन कितें चिंतलें, आमच्या कुटुंबाचें सगळें रूप बदलूंक जाय जाल्यार ह्या 2 चेड्यांक हांव कश्ट करून शिकयतलो. आनी जायतो तो राबलो, कश्ट केले आवयन आनी बापायन, आनी आमकां ताणें खरेपणी वंच उबारली. भयणीक ताणें आपणाशी शेतांत व्हेलें. ताणें चिंतलें ही आसा चेडवां, ती भासनां घासूंकूच वयतली. ताणें तांकां पासून आपल्या बऱ्या गुणांनी तांकां राखलें, सांबाळलें. आनी आयज तांचें कुटूंब एकदम बरें जाल्लें आसा देवाचे कृपेन, कित्याक देवान तांकां सांबाळलें. तेच परी म्हाका भाव भयणांनो, म्हाका उगडास आसा म्हज्या जिवितांत की म्हज्या आवय बापायन कितले कश्ट केला त्या वेळार, ताका लागून त्या आवय पासून हांव हर एक वेळार घरा वयता. कित्याक तिका आदार
म्हज्यान सांबाळूंक जायना पूण म्हज्यान तिच्या सांगाता रावन तिका 2 उतरां उलोवन मोगान हांव रावो येता. ती आजारी आसा अजून. हांव पावल्या उपरांत सकाळी ते रातचे 12 वाजोपर्यंत ती आवय थंय पावता. हांव न्हिदला ना ती रातचे केन्नाय उठोन येता आनी हांतरुणांत पळयता. हांव जरी तरी बाथरुमाक गेला जाल्यार ती बाथरुमाच्या भायर बसलेली आसता. ही असली आवय. इतलो मोग तिचे वय कितलें? 90 वय कमी. तिका चलोंक जायना, तिका कसलो वावर करूंक जायना. पूण आपलो पूत आयल्या उपरांत ती आवय एकदम उत्सांबळी जाता, उर्बेवंत जाता आनी सगळ्या वाटेन तिका उमेद येता. ह्या जाणट्या पिरायेचे आमचे बसप वावरूंक. जण एकल्यान हें चिंतूंक जाय की आपली आवय बापूय जाणटे पिरायेन आसलेली शेपाय शेमाय आपल्या पासून शेवट पर्यंत चिंततात, शेवट पर्यंत आमकां राखतात आनी आमचे पासून रातून मागतात. मागण्याची गरज आसा. आमी आसा वावरांत हर एक दिसा आमी काम करता, पयशे तुडू मेळयता, मागणे करूंक आमकां वेळ ना. त्या वेळार आपली आवय आनी बापूय जी कुटुंबांत आसात, घरांत आसात, ती आल्तारा मुखार बसून मागणे करतात. घडयेक तुमी येतात तेन्ना ती उठोन वयतात, पूण तुमी नासतना ती गुपीतपणी मागणे करतात थंय बसून. तर मुखार भाव भयणानो, भास दियात आयज की आमी आमच्या आवय बापायक केन्नाच वायट उलोवचें ना. आमी तांचेर हात उखलचे ना. आमी तांकां कसलेच वायट उतरांनी पोजडपणांनी आमी उलोवचें ना. आवयची आनी बापायची चूक काडूंक आमी कोण न्हय. तांणी आमकां गिन्यान दिलां आनी आमी तें गिन्यान मागोवंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपाक सोलोमनाक देवान म्हटलें सपनांत, सोलोमन तुका कितें जाय? सोलोमनान कितें म्हटलें? भांगर जाय, दुडू जाय, घर जाय, बंगलो जाय. ना, ताणें म्हटलें म्हाका जानवाय दी, गिन्यान दी सोम्या. कित्याक बरें आनी वायट कितें ताचे मदें तुलना जावन म्हाका गिन्यान दी. आनी देव खुशाल जालो की असली पोरसां हांवें घडयल्या की तांकां बूध आसा कितें मागचें म्हणून तांचे लागीं. आनी आयच्या शुभवर्तमानांत आमी जायते आयकलां, जायते सोमी आमकां उलयता. ज्या वेळार आमकां बरेंपण मेळटा त्या वेळार आमी सगळें इकून तें बरेंपण आमी इकतें घेतात. एका कोणा एकल्या मनशाक एक मोलादीक वस्तू मेळटा कोणाचे तरी भाटांत. तो चोरून हाडिना. तो म्हणटा ते भाट हांव विकतें घेतलो. तो रात दीस कश्ट करता आनी ते भाट विकतें घेता. कित्याक तातूंत मोलादीक वस्तू आसली, भांगार आसली आनी त्या वस्तू पासून ताणें सगळें विकतें घेतलें. तेच परी जावंक जाय आमचें जिवीत. जर तर आमच्या जिवितांत आमकां कितें तरी मोलादीक मेळ्ळें, तें म्हणजे जानवाय, गिरेस्तकाय जानवायची, बरेपणाची, बऱ्या उतराची, मोगाची, तर आमी ती विकती घेवंक जाय. तर आमी तें ताचे पासून वावरूंक जाय. हेच आमकां स्वामी जेजू ख्रिस्त आयज करून आपयता. जर तर क्रिस्तांवपण आमकां मोलादीक आसा जाल्यार त्या क्रिस्तांवपणाक आमी चड राबोवंक जाय, चड आमी खालते जावंक जाय. भितरलो अहंकार आहा ताका मारून उडोवंक जाय आनी उक्त्या मनान आमी भायर येवंक जाय. तर मुखार भाव ह्या वेळार आमी प्रार्थना मागया. देवा लागीं कृपा शेपाय शेमाय आवय आनी बापूय तांचे पासून सांगुया आमी तांकां की आमी तुमचो मोग करता. आयज तुमी उलयात तांचे बरी आनी तांकां मोग दाखय. आयज थांब, आयजूच न्हय, आयज थांब. आनी कोण जर तर आपल्या आवय बापायक मान दिना जाल्यार ताणें आयज चिंतचें. कोणाक जाता जाल्यार ताणें सॉरी म्हणचें, बक्षियात म्हाका म्हणचें. आनी ह्या फुडें आमी बरेपणी जिविताक सुरवात करची. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन. सगळीं उबी रावया. आमच्या भावार्थाची उचाली करूया. सब म्हणटा सर्व सगळ्यांना प्रति विचारात आला आणि जो क्रिस्ता जगास होता आमच्या सौम्य तू पवित्र आत्म्याने घरी सांभाळलो हांकां मोरे ना जमलो पोस पडला पगार पोस सोसले
ताका क्रुसार चढलो, तो मेलो आनी काळी टिपिलो, तो मेल्यामध्ये गेलो, तिसऱ्या दिसावेल्यान तो जिवंत जालो, स्वर्गार चढलो, सर्वदेवा देवाचो स्वयं बसला, तेल्या जिवेची मल्याची मसली करून घेतलो, सत्मंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक विस्परे, भक्तांचो एकठांय, भक्तांचे पक्षणे, कुडीचे जीवन शास्त्राचे जिवीत. आमेन. बघा भाव बहिणांनो, या वेळात आम्ही आमची मागणी या वेदीचेर भेटूया. देवाचो आदार मागुया आणि देवाक ह्या वेळात भासावणी दिवया. जाणट्या लागीं जानवाय आसता आनी मातार पिराये वांगडा शाणेपण येता. सर्गींच्या बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी माय बाय, शेपाय शेमाय आनी जाणटी अखंड व्यवस्थेची मोत्या मोल मानून घेवून आनी भावार्थाची वाड जावन तांचो आदार घेवून तांकां तुजी कृपा दिवून मागता. देवगितांती जाणवाय तुमचे मदल्या कोणूय ना जाल्यार तांणी ती देवा लागीं मागची, तो ती तांकां दितलो. दयाळ बापा, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत आसलेली जबाबदारी बरे तरेन चालोवंक गरज ती बूध आनी जाणवाय देवा लागीं मागून खालती आनी ल्हानवीक जावन तांकां तुज्याच काळजाची आनी मनाची कर म्हूण मागता. हांव तशेंच करतलो. तुमचे केस पिकोसर हांव तुमकां सांबाळून व्हरतलो. शेपाय शेमाय आनी जाणट्यांनी आपल्या एकसूरपणान आनी कोश्टान देव आपल्या संगाता सदांच आसा आनी आपल्या बोलान व्हरता म्हूण ताचेरूच भावार्थ करून जीव देवाची कृपा मागुया. जाणट्यांचो मुकूट तेंची नात्रा, भुरग्यांचो मान तेंचो आवय बापूय. आमी सगळ्यांनी शेपाय शेमाय आनी जाणट्यांक मान दिवन तांची सेवा करून आनी तांची जानवाय आनी जिविताचो खाजगी अनुभव घेवन तांच्या संगाता आमच्या जिविताची पावलां मारून आमकां देवाची कृपा मागुया. ही थोडीशी मागणी आमी ह्या वेदीचेर भेटयल्या. जायती मागणी आसात आमच्या काळजांत आनी मनांत. ती गुपीतपणी आमी ह्या वेळार ह्या वेदीचेर भेटयता. ती मानून घे. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वतीन. भेटोनेक आमी गीत घेवया. हिम्न नंबर 643.
सर्वेस्परा आमचे भक्तीची दाना स्वीकार कर आणि अब्राहमाक आणि ताचे संस्थीक तुवें बसयल्लो आशीर्वाद आमी चडून पावो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमची काळसा उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोतवेदार आणि शास्त्राच्या देवा तुझ्या मगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्व काळे आणि सर्व दाय आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. आमचो सडवणार आनी तारक सांग तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्मे वरवीं तो मनीस जालो आनी अंकवारीक हांव जल्मलो. आपले हात विस्तारून आनी कश्टां मनाचे सोय करून ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र वर्सां जोडून घेतली. अशें ताणें मनाचे सोय केलें आनी पुनर्जन्म पावन उगडापे केलें. देखून देवदूता आनी समेस संता भक्ता सगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. देखून देवाक कवा करी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसून आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आमचे घेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळस नवे आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकांचे बसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वाडोवतले. हे म्हज्या उडासाक कर. आनंदाचो देखून सर्वेस्पराक सम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जन्मपणाच्या उडासाक आमी तुका जिविताचो हुंडो आनी सवलतीची कास भेटयतात. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केला. देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्ताक वांटो घेतल्या आमा पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता.
सर्वेस्परा एके निश्चय विस्तारले तुझे विश्वविचे विडास कर आणि लिवो आमच्या भगवंत बापा डायरेक्ट आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका बुद्धिमत्ता वाडय तसेच पुनर्शनपणाच्या भरोशान अंतरून गेल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचो उडास कर ह्या वेळार जी आमचे आवय बापूय शेपाय शेमाय आमचे पुर्वज मेल्ल्यान जाणी जायते आमचे कसत वावुरल्यात आमकां जिवीत दिला आमचे जिवीत फळादीक केला आमच्या आख्या परंपरेचेर तांणी आशिर्वाद घेतला तांचे वरवीं प्रार्थना मागुया तांचे कसत मागुया देवाचो आदार फावो करून दिवया आणि तुझे काकृतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुझ्या मुखारमेळाचो प्रकाश पळोवन फावो कर आम्हा समेस्तांची काकृत कर म्हूण आमी मागता अशें भाग्यवान दाखोवन म्हणे देवाचे माय संगाती भाग्यवान सुसयतीचो पती भाग्यवान धर्म दोता आनी सर्व कांय तुका मान उड्यार त्या सगळ्या चलता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां आव्हान पती आनी तांच्या संगाता तुका वखाणून आनी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे संगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवाचो पदवेदार बापा सर्मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना आमच्या सहोदराच्या आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवल्या प्रार्थना आम्ही सगळी सांगता तिरी घेऊन म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक क्षमा तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताणें पडूं नाकाय पूण बळांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वांचे आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सहोदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरोशान उतरयतल्या आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातळाची सुटय आनी सर पाकांतातली बाटाय देव राजवटली पदवेने महिमा तुजी सासणांच्या सासना सगळे जेजू क्रिस्तान तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थांचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटांत सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासनान सभेची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमच्या आत्म्याक सगळे आसूं आमी एकामेकाक मायमोगाक शांती दिवया हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात ती या शेळीच्या जेवणाक कापयल्यान ते आमी सगळी सहभागी क्रिस्त सदां
आम्ही गीत घेऊया हिम नंबर T23.
प्रार्थूया. सरस्पर देवा, उतरावत्या उठा तुझे ताम मनीस नव्यान जल्मोचे खातीर तुजो एकलोच जोडीत पूत मनशांतां जल्मोवंक तुजी खुशी जाली. ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणाक दादोशी केल्ल्या आमकां तुज्या बरेपणान तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक सोबता तसले जिवीत जिवंक फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्तांच्या समेया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे आत्मीय सभे सपुत्रीला देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचल्या ख्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडूं. देवाचे